हॅलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांक आनीक सगल्यांक स्वागत. दोनी भाशेन आनीक आतां सकाळीं हिंग जालें 6:20 कितें जालें 6:20 सकाळींचें कामां येयलां. आयज शेनवार म्हळ्यार मदें सुटी गेली म्हणटरीच शेनवारा कामां येवचें पडटा. कोण ना, एकलो आहा सद्याक, रावता देरा ओपून. आनीक सगळे केशे आहाय गोंयकार आमगेले, बरे आहाय न्हू. आनीक तुमकां सगल्यांक देवाको मागता बरी भलायकी आनीक तुमगेलो बरो फुडार जावचो आनीक तुमगेले फॅमिलीक सगल्यांक सुसेग आसूं, पीस. आनी तेच भाशेन हांव मागता आख्या संवसाराचेर बी संस्काय पड्या पडून. आनीक गेले ते विडियो हांवें दाखयल्ले मुगेले पोक रिब्स हांवें मुगे स्टायलीन हांवें कितको मॅरिनेट कोल्याय ते. म्हणजे आयज ते हांव घरा वचोन कितको रांदीत तेवूय दाखयतलो तुमकां. आनी हो विडियो एंड सयत चोयाय, आख्खो पुरो चोयाय. आनी हांवें पयलीं मुगे जायत विडियो घायलो आहाय, त्या लोकांनी जाय जाणांनी चोयलो नाय. मुगे हितून चॅनलां वचोन सकयल चोयाय सगळे पयलीं विडियो. शॉर्ट विडियो आहाय आनीक दुसरे विडियो आहाय, दोनी विडियो आहाय, ते तुमच्यान चोवपा जाताय. आनीक तुमकां हांव कळे सांगता, चड देव बरो करूं तुमगेलो बरो कॉन्फिडंट म्हाका तुमी हें दिताय, म्हणजे बरो सपोर्ट कोताय मुगे चॅनलाक चोवन, सबस्क्रायबूय कोताय. देवान तुमचेर बेडसां घालूं. आनीक हांवें पयलें सांगलो आहा, हें म्हगेलें एक शॉक यूट्यूबाचें 2013 सयत. म्हाका ही आवड ती करपाची अशें करून विडियो काडून यूट्यूबाचेर. तेज्या पयलीं आसोना यूट्यूब म्हणलें, मागीर येयलें तें. पयलीं आसलो जाल्यार आनी बरें जावपाचें, कित्याक हांव सगलें जाय भाशेन हांव रांदतालो, तें सगलें घालून जातालें तिवड्या. त्या टायमार आसोना कितें केल्लें. आनीक जावं आनीक तुमी मुगे विडियो ही सयत चोयताय ते म्हाका तुमी कॉमेंटा मातशें घाल्याय. म्हाकाय कळोंक जाय बाबा अमको मनीस अमके कडेन सयत चोयता म्हूण मुगे विडियो. आनी ही सयत लोक पावत तो विडियो मुगेलो हो. आनीक तुमी च्या पिले ओ जेयले? जेवपा न्हय आतां तुमगे हिंगाची जालां आसतली 10-11 तरी जाल्यां आसतली ना न्हू. आनीक तुमगे केशे वयताय दीस? बरें वयताय न्हू. चोय संवसारान म्हणटा तें टेंशन जायत येता, तें घेवपा न्हू टेंशन. तेज भाशेन तुमकां सांगता, कोण मुगे आयकताय तेंकां कितलेंय हें येवं वायट येवं कितें येवं तें मोगान आमी व्हरोंक जाय आनी तें तकल्यांक घेवन रावपा न्हू. जाता तितू आमी हॅप्पी रावोंक जाय संवसारान, कित्याक संवसाराचें हें लायफ आमगेलें सारकें शॉर्ट. आहाय ते दीस आमी बरे भाशेन काडूंक जाय मोगान. ही मुगेलीं उतरां तुमकां सगल्यांक कोण मुगे आयकताय तेंकां. आनी कोण आयकनाय तेंकां हांव कांय सांगना, तेंगे खुशी. मुगे ही थोडीं उतरां बरीं तुमकां हांव सांगता. कितलेंय हें येवं डिजपॉयंटेड जावपाक गरज ना, कित्याक एकेण काबार जायनात. जाता तितू वावरोंक जाय, जाता ते भाशेन आवरोंक जाय आनी आपूण वयर सरोंक जाय. तें मुगेलें तुमकां एडवायस कोण आयकोता तेंकां. डिस्करेज जावपाक शिरीपण जाय जाण डिस्करेज बी करपा आहाय संवसारान. तेंगे तुमी तेसो मनशान बगले तुमी हें कोनाकाय. कोण तुका बरो सपोर्ट करता त्या मनशान तुमी तेंगेलो एडवायस घेयाय आनी वयर सराय. ओके, मागीर ऑल तें मागीर दाखयता तुमकां. हालो चोय लॉंग आनीक हांव सदां घातां जिरें आनीक तुगे बडीशॉप आनीक सिनेमा स्टीक आनी 4-5 लॉंग घायलें. आनी हांवें लास्ट विडियोचें हें मॅरिनेट केलोलें तें पोक रिब्स तें हांव कितें कोतां पयलीं सोमतें आयदनां घातां, तेल बील कांय घायना. आनी तेज्या पयलीं हें घायलां, कितें तुगे लॉंग एलायची बी तें घायलां.
एलायची न्हय, एलायची घायला नाही. लवंग एलायची घालपा जाता, पूण लवंग आनीक तिकी कालाफ्रां सगळें घायलां आनी तेजे वयल्यान तें मांस घायलां. पोक रिब्स. आनीक आतां हांव थोडें गरम उदक घालता, म्हणजे गरम आहा उदक. पयलीं तितून आयदनां थोडो मसालो लागलो आहा तो हेजें उदक हें करून तितून हांवें घायलां. आनीक तेजें गरम उदक घालता. हेजी आमसाणी घायल्या. म्हाका मातशें आंबट जाय. हेजी आमसाणी घायली तितून, चड न्हू थोडी घायली आमसाण. आनी हें कितलें, हें हाफ किलो पोक रिब्स. हय, हेजें गरम उदक घालता, मातशें लेवल अशें कोता तें उदक तेजे बराबर. आनी येतय चोय 3 हांवें टमाटां धाकलीं, आनीक लसूण सुबेजी घायल्या हें केल्या, आनीक जिंजरा एक 1 इंच सुमार जिंजर पीस. आनीक हांव बटाट घालता, म्हाका बटाट लायक आहा. आनी ते तांबडे बटाट हांव धव्या बटाट न्हू, तांबडे बटाट घायले. धवे घालपा तशें कांय ना. 2 मोटे पियाव. हय, आतां तें हांवें सद्या चोळयलां, हें गॅसीचेर चोयलां तुमी, तें जातलें, शिजतलें ते पसून. आनी ते पसून मागीर हांव तो पियाव कातोतां. हे तुगेली गार्लीक जिंजर हें कातोतां, आनीक 2 पियाव आहाय ते कातोतां, आनी टमाट तें कातोतां आनी तितून घालता. आनी तें घाता आहा आनीक हांव मुगे मसालो रेडी आहा. तुमकां सांगिल्लें हांवें पयलीं गेले त्या विडियो. हांव मसालो रेडी करून दवरता मुगेलो, गरम मसाला हें तें 2 टीस्पून हांवें तितून घातलो. सद्या हें कातोतां पयलीं. हें कातोता म्हळ्यार थिंग तें मुगे शिजोता. हें पोक रिब्स कळ्ळें. तेल घायना काय हांव, तेल घायना म्हणून कोता. पोक रिब्स कातून थिंग रेडीमेड मेळ्ळे म्हाका हाफ केजी कातूनच त्या दुकानाचेर. हांवें सोमतें धुवन मॅरिनेट केलें तें लास्ट विडियो चोयले तुमी कितको मॅरिनेट केलें तें. हय, हितून हांव सगळें घालता. पियाव, गार्लीक, जिंजर. चड बारीक केलो ना हांवें पियाव, मातसो मोठो दवरला. तुमकां जाय तुमच्यान बारीक करूंक जाता, पूण हांवें म्हाका मातसो मोठो कातून घायला डायस. हेजें मिठूय घालता थोडें, मिठूय घालता. तेका म्हळ्यार मॅरिनेट केलो आहा तेका मीठ आहा, पूण तितून हांवें तें मीठ घातलें. इन टमाट कातून घालें, ते लास्ट टोमॅटो कातून घालता. ते 3 टोमॅटो धाकली मिडियम सायज तीं घायले. आनीक उजो मातसो हाय केलो आहा. तें बॉयल जावपा जाय. तें एक पाट बॉयल जालें सारकें, मागीर मिडियम स्लो दवराय, मिडियम सायजी मिडियम जाय. आतां हें तुगे मसालो हें 2-3 स्पून घायला तेजे वयल्यान. आनीक हय, मातशें मिक्स अशें करून मिक्स कोता. आनीक तेजे वयल्यान दामपाचें आनी मातशें कूक जावपा जाय तें. तेजे उपरांत मागीर लास्टाक मागीर बटाट घातलो. पूण सद्या हाफ कूक तरी जावपा जाय, बरें हें जावपा जाय, पियाव बरें. आनी तेजें मीठ हेजें घायलां. आनीक थोडें हेजें केचापूय घालता हांव, ना न्हू, मागीर बरो घोस्त येता. थोडें केचाप घालता येदेशें. आनी उदक घालता, सारकें लेवल दवरता उदक. हांव सायन चड दाट करिना, म्हाका दाट एकदम म्हाका लायक जायना दाट ग्रेवी. मातशी हें दवरता, सारकी पातळ न्हू, सारकी दाटय न्हू, मातशी मातशें हें दवरता. थंय 2 बटाटे कातून येतय थंय दवरलो आहाय. रेडी आहाय बटाटो कातून, ते वॉश बीश केले हांवें. आनी ते आतां हांव हेची घालता, बटाटो घालता. आनी ते पोक ऑलरेडी हाफ डन जालो आहा. हाफ डन जालें म्हणटरी ते बटाट घालपाचे.
हांव बटाट घालता म्हाका बटाट लायक आहाय हांव ते पोक रिप्सान हांव कसले एका म्हाका बटाट यूज कोता हांव म्हाका बटाट एकदम फेवरेट म्हगेले त्यात मातशें सारकें हें कोता आनी ते मातशें सारकें कुकींग जावपासून दवरता आनी थंय दामपिता आनी कूक कोता पयलीं हाय हीट आनी मागीर मिडियम हीट आनी थंय रेडी जालें आनी थंय आतां म्हाका उगोत आहा जेवपाक आं तें हांव जेयत तें हांव घाता आसलो पूण गायना कित्याक ते म्हाका लेट जातलें आनी म्हाका जेवपाक उगोत आहा आयज फाल्यां सुटी न्हू फाल्यां आयतार न्हू म्हणटकीर तुमकां सगल्यांक देव बरो करूं म्हणटा मुगे विडियो चोयताय आनी सपोर्ट